बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांची नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो बुधवार. आमी आमचो नियाळ वांजेलाचेर मुखारसून व्हरता. उडास्तोवरा कालच्या वांजेलाचो मुखलो वांटो. काल आमकां कळीत आसा जेजून बेतसायद्या तळ्या कडेन 30 आनी 8 वर्सां तावन पडून आशिल्ल्या मनशाक गुण केल्लो. ताका बडव्यान येवन त्या तळ्यांतलें उदक हालयतना तळ्याक देंवून वचूंक जायनातलें वा कोणी व्हरून ताका तळ्यान घालिनातलें. त्या देखून 30 आनी 8 वर्सां तावन तो कश्ट नासलो. आतां जेजू थंयसर पावता आनी ताका म्हणटा, उठ, तुजें हांतुळणो घे आनी चल. आतां तो चलतना फारिजीव पळयतात आनी म्हणटात, तूं तुजी मांद्री उशें आनी पुरा घेवन वेते आसाय, साबत दिसा अशेलें काम करूंक जायना. कोणें तुका सांगलें? कोणें म्हाका सांगलें, म्हाका गोत्तू ना म्हणालो तो. आनी उपरांत जेजू ताका देवळान मेळ्ळो आनी उपरांत ताणें वचोन सांगलें, आळे म्हाका जेजून अशें म्हणलें म्हणून. आतां जेजू साबताचो कायदो मोडटा अशें जेजूचेर तांणी आरोप घालो आनी थंय तावन तांचें आर्ग्युमेंट सुरू जाता. आतां जेजू आनी जुदेवा मदलें आर्ग्युमेंट आयच्या वाचपांत आनी मुखल्या दिसांनी आमी तें आयकतले. त्या देखून तुमी उडास दवरीचे. हें संभाशण, हें आर्ग्युमेंट खंयच्या पाठतळार, खंयच्या बॅकग्रावंडार चलता म्हूण. आतां आयका. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 17 तावन 30 पर्यंत. त्यावेळी जेजून जुदेवांक जाप दिली, म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता, हांवें तोचो तूं वावुरता. ह्या पासोत ताका जिवेशी मारी जय म्हणलें जुदेवांचें हट्ट आनीक बोळ जालें. कारण तो साबताचो कायदो मोडतालो मात्र न्ही, देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समाक्षम करतालो. देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समासम करतालो. जेजून तांकां हे परी जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगतां, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. जे बाप करता तेंच पूतय करता. कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक दाखयता. आनीकी वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो. तोवळ तुमी आजाप पावतेल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जाय म्हणून बापाची कुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना
तो ताका दडलेल्या बापाकी मान दिना. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडचें ना. तो एदळूच मरणांतलो उठोवन जिविताक येवन पावला. सतत हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनचो काळ येतलो मात्र न्ही, तो येदळूच आयला. जी कोण हो ताळो आयकतात तेंची येतली. जशें आपूण स्वजिविताची जर, तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो केला. त्या शिवाय जडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापूत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या सुमेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो. जाणी बरें केलां तें जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां तीं क्यास्त सोसूंक उरतलीं. म्हजेस्तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगल्ले बरी हांव नीत करतां. म्हजीच कुशी करूंक सोदिनासता म्हाका धाडलेल्याची कुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल निती बरीत. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, आयच्या आनी मुखल्या दिसाच्या वाचपांनी एक सेंटेन्स घेवन आमी घंटोभर नियाळ करी येता. एक सेंटेन्स घेवन एक शब्द वा एक वाक्य घेवन आमी घंटोभर नियाळ करी येता. कित्याक म्हळ्यार तितले अर्थ, तितलो संदेश ह्या उतरांनी आसा. पळय, आज 17 तावन 30 सुमार 15 वळी 15 सेंटेन्सेस आमी वाचल्यो आनी ह्या 15 सेंटेन्सा वयर 15 घंटे शर्माव दिवं येता. खरी एक सेंटेन्स घेवन तितलें ग्रेस्त देवाचें उतर आनी प्रत्येक जावन जेजून जुदेवांक दिल्ली जाप. दुसरो विशय, जेजू आईच्या आनी मुखल्या दिसाच्या वाचपांनी आपणाक आनी बापाक असो संबंध कितें म्हूण तो विवर्सिता. पळय, आमी म्हणटा एक देव आनी त्या देवते तेग व्यक्ती. कोण? बाप, पूत आनी पवित्रत्म. तेग देव न्ही, बगार एक देव तेग व्यक्ती. आनी तांचे मदें कसलें जिवीत आसा, तांचे मदलो संबंध कसो ते जेजू विवर्सिता. एकच एक सेंटेन्स तुमकां हांव सांगता आयच्या वाचपांतलें. जें कितें हांव सांगता तें सत म्हूण प्रूव करूंक. पळय, जेजू म्हणटा, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता, शिवाय आपलेस्तकी पूत कांयच करूंक शकना. बाप कितें करता तें पूत पळयता, हांव पळयता आनी तेंच हांव करता. कित्याक म्हाकाच जावन कांय करूंक जायना. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, कितलो एक संबंध ह्या तेगा व्यक्ती थंय. विधेयपण पळया, बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या मदें. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, जें कितें हांवें तुमकां शिकयलां तें पवित्र आत्मो
तुमच्या उडासा खाडतलो सोडून पवित्रत्म नवेंच कांय शिकोवचो ना. पळया कशें बाप पूत आनी पवित्र आत्म्यामध्ये संबंध आसा. पण आमच्या कुटुंबाक हांगा तावन आमी वर्तें लिसांव घेवयेता गिना. आमचें घर एक त्रित्वेचें रूप म्हणजे आतां सडावत बाप पूत आनी न्हय आवय बापूय आनी एक भुरगें वा दोगां तेगां. पळया आमच्या कुटुंबांत कुटुंबा जिवीत पवित्र त्रित्वेंत आसच्या ह्या रितीन बांदून हाडूंक जाता की जायना. त्या देखून हांवें म्हळें आयच्या वाचपांत एक सेंटेन्स घेवन आमी नियाळ करूंक जाता. आनी एक सेंटेन्स तुमकां सांगता पळया. म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता आनी हांवें तसोच वावुरता. देव सदांच काम करता. जेजू म्हणटा तशें हांवें काम करता. पण ह्या कामा विशयंत आमी नियाळ करी येता. आसो आतां हांव आयच्या वाचपांतल्यो 3 वळी 3 सेंटेन्सेस घेवन ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. ताच्या पयलें आतां हांगासर म्हणा पळया जुदेवांनी जेजूक मारी जाय म्हणून हट केलें. कित्याक तो साबताचो कायदो मोडटालो. मात्र न्हय साबताचो कायदो मोडलो जाल्यार ओके, पूण देव आपणाचो बाप म्हणून सांगत आपणाक देवाकच समासम करतालो. भाऊन आनी भयणीनो, आज आमकां एक देव तेग व्यक्ती बाप ताचो पूत जेजू हें पुरा समजूंक कांयच कश्ट लागना. हे पुरा शर्मा आयकूंक नियाळ आयकूंक आमकां कांयच कश्ट बगना. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजू येवन गेल्ल्या 2000 वर्सां उपरांत आसा. आमकां बायबल आसा, आमकां पवित्र सभेची शिकोवण आसा, सांतांची जिणी आसा, सक्कड आसा. पूण त्या काळाच्या लोकांक जुदेवांक हें सक्कड नातलें आनी बापाचें नांव समेत ते काडी नातले. देवाचें नांव समेत ते उलो करनातले आतां जाल्यार. आनी तशें म्हणटाना एका देवाचेर तांकां इतली भक्त आसली की त्या देवा थंय ते एक व्यक्ती आसात म्हूण तांकां पातयेंकूच जायना. त्या देखून तांकां राग येता. हो आपणाक देवा समासम करता कशें तें हें साध्य ना. हें आमच्यान वळखूंक जायना. त्या देखून ह्या मनशाक दवरल्यार जावचें ना म्हूण चिंतून ताका ते काडूंक प्रयत्न करतात. भाऊन आनी भयणीनो, आतां सर्ग म्हळ्यार आमी कितें चिंताव? उडास्तोवरा सर्ग एक जागो न्हय, एक स्थिती. त्या स्थितींत आमी कितें चिंताव? देव थंय बसून आसा आनी ताचे भोंवतणी आंच बडवे तुत्तुरी वाजोवन गितां गावन आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस म्हणून सांगून. हय की न्हय? पूण आज जेजू म्हणटा पळया, म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता. म्हळ्यार आमचो देव पांया वयर पांय घालून बसून आसचो देव न्हय. बघा रे, तो सदांच काम करता. आनी पळया, असली आयची थोडी सतां जेजू उगडापें करतना प्रत्येक जावन आयच्या वाचपान तुमी पळय जाल्यार 3 पटी तो म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता. ताका बेश्टें सांगयता आसलें, पूण तो म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता. इंग्लिशांत
आमेन आमेन म्हण आसा वा ट्रुली आय टेल यू सतत हांव तुमकां सांगता म्हणजे जे कितें आपूण सांगता तें सत आनी आपणे सांगच्या उतराचेर स्ट्रेस घालचे खातीर दबाव घालचे खातीर तो असली उतरां वापरता सतत हांव तुमकां सांगता आमेन आमेन ट्रुली आय टेल यू जेजू म्हणटा म्हजो बाप हो सदांच वावुरता तर मुखार पळोवन न्ही बडिनो बाप कसलें काम करता गुडो कोणटा कितें वा तोट दवरलांगी भाऊ न्ही बडिनो देवाचें काम कितें समाधान हाडचें संतोष हाडचें खंय आमच्या जिवितांत त्या देखून हांवें म्हळें सर्ग म्हळ्यार एक जागो न्ही बगार सर्ग म्हळ्यार देवाच्या सांगाता आसची एक स्थिती केन्ना आमी देवा संगी आसा तेन्ना जें कितें आमकां सर्गार मेळटा म्हूण आमी चिंता तें सकट ह्या संवसारांतच मेळटा आनी असले सर्ग आमचे थंय रस्त्याक आमचे भोवारी रस्त्याक देव सदांच कामार आसा आनी ताचे सांगाता आमी हात मेळयलो जाल्यार मोगाळ भाऊ न्ही बडिनो सर्ग ह्या संवसारांतच आमी रोसूंक जाता मेल्ले उपरांत सर्ग जोडचो न्ही ह्या संवसारांतच आमी सर्ग जोडचो वैगिनी एकल्यानंत कांय काम करूंक जाता ना पूण ताचे सांगता दोगा तेगांनी वा जायत्यांनी मेळ्ळ्यार तें काम बेगीन जाता आनी बऱ्यान जाता तशें देव आमच्या जिवितांत सर्ग रस्त्यांत म्हणजे आमचे संगी जियोवच्याक तो कामार आसा तशेंच ताचो पूत जेजूय आनी आमी ताचे सांगाता मेळोन वावुरलें जाल्यार ह्या संवसारांतच आमकां सर्ग मेळटलो दुसऱ्यान जेजू म्हणटा पळया जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा आनी ते म्हणच्या पयलीं जेजू म्हणटा पळया सतत हांव तुमकां सांगता आमेन आमेन ट्रुली आय टेल यू जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा न्ही जेजूच्या कालाच्या हर एकल्याक म्हाका आनी तुका हो नियाळ आयकतल्याक आनी हर एकल्याक ह्या कालार सयती जो कोण जेजूच्या उतराक कान दिवन ताका धाडलेल्या बापाक सतमानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा भाऊ न्ही बनिनो त्या देखून जेजूचेर सतमानचें न्ही मेल्ल्या उपरांत बगार ह्या जिवितांतच आनी आमी हर एकल्यांनी हें जिवीत जोडचें म्हणून आमी मात्र आशेत न्ही आमच्या की पयले गेल्ले आशे ते आसात सांत भक्तो जे कोण भाग्यवंतपणी जिणी जिवन जेजूच्या सांगातपणांत आसात ते आनी आमकां म्हणटात की ते कम ऑन जेजूचेर विश्वास दवर जेजूचेर बरवसो सांडिनाका तुका कश्ट आयल्या जावं पुरो पीड आयल्या जावं पुरो तुका एक सुरेंपण भक्त जावं पुरो सोलवणी आसा जावं पुरो कमान बरवसो सांडिनाका जेजूचेर पातये तो तुका सांबाळटलो तो तुका निवारतलो तो तुका कश्टांतले बचावी दितलो कमान कशें स्टेडियमांत क्रिकेट मॅच वा फुटबॉल मॅच वा कितेंय घडटना स्टेडियमांत आशिल्लो लोक खेळटल्या खेळगड्यांक प्रोत्साह दिता गे तशें आमी ह्या संवसारी आमचें जिवीत जियेत आसतना हे सांत भक्तो आमचे मालगडे आमच्या मुखार गेल्ले असलें प्रेरणेचें उतर आमकां दिते आसात त्या देखून मुखार भाऊ न्ही बडिनो आमी थिरसाणेन धैर्य सांडिनासतना निराशी जायनासतना जेजूक आनी ताका धाडलेल्या बापाक सतमानून जियोवचें बारीच गरजेचें
तर मुगाळ भोवून न्ही बडी न्हू हांवें म्हळें हर एक सेंटेन्स घेवन आमी नियाळ करी येता म्हूण पूण आमकां तितलो वेळ हांगासर ना पूण आमी हर एकल्यांनी तें करी येता होमवर्क तुमकां थोडे एग्जाम्पल हांवें कशें नियाळ करचो म्हणून हांगासर येदोळ दाखोवन दिलां तशेंच तुमी वेळ आसा जाल्यार दुसऱ्या सेंटेन्सा वयर नियाळ करी येता तर आज आमी मागण्यांत जावं पुरो हो नियाळ आयकल्ले उपरांत जावं पुरो सांजेर मागण्यांत थोडो वेळ आमी मौन सांबाळन कशें सर्गींचो बाप म्हज्या जिवितांत कामार आसा म्हणून पळोवंक प्रयत्न करया हांवें म्हळें बापाचें काम कितें आमकां संतोशू समाधान तृप्ती हाडच्यांत आनी जें कितें आमकां सर्गार मेळटा म्हूण आमी राखून आसा तें ह्याच आमच्या जिवितांत दिवच्याक तो सदांच कामार आसा कशें कामार आसा म्हज्या जिवितांत हें आमी सोदून काडूंक प्रयत्न करया आनी तो म्हज्या जिवितांत कामार आसतना म्हजो हात ताच्या कामांत मेळोवया आनी बेगीनच आमकां संवसारांतच सर्ग अनुभव करच्याक आमी प्रयत्न करया भोवन बडिनो एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरोचो ना ही उतरां आईच्या पयल्या वाचपांतली इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत हांव ते वाचप पिंचलां आनी होच विशयी आयच्या किर्तनांत मुखारून गेला सोमी दयाळ आनी काकुळदार म्हणटा किर्तनाचे श्लोक तो सुस्निकायेन आनी प्रितीमोगान भरला सोमेस्तांतय तो कनवळाय दाखयता दिल्लें उतर तो सदांच विश्वासपणान पाळटा आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र जाला तो दयाळ तो नितीवंत आनी तो सकला पडलेल्यांक उखलता बागवल्ल्यांक नीट करता देवाचो मोग कितें म्हणून किर्तनगार आमकां विवरून दिता तर हो मोग नियाळन हे किर्तन आतां आमी मागया श्लोक सुमी दयाळ आनी काकुळदार सुमी दयाळ आनी काकुळदार सुमी दयाळ आनी काकुळदार सुस्निकायेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो सुमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगळे आपले रचनेतय कनवळायेन भरलेलो सुमी दयाळ आनी काकुळदार दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी सर्व आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र सकला पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता बागवल्ल्यांक तो नीट उबी करता सुमी दयाळ आनी काकुळदार सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच नितीवोन सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा सुमी दयाळ आनी काकुळदार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन मोगजनो आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा प्रत्येक जावन शॉन तावरो मुलुंड मुंबय तावन मार्सेलिन डिसोजा सिर्सी कारवार तावन फ्रांसिस वॉल्टर डिसोजा कुद्री पदाव तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता सांगताच पॉल बर्टी आनी फिदेलिया असुंता कुलासो मंगळूर तावन अल्फोन्सूस आनी एमी डिमेल्लो मुलुंड मुंबय तावन काजर दीस संभ्रमतात शाबासकी तुमकां
तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.